आयज आमच्या ट्रक ओनर्सांची परत एकदा मिटींग जाल्ली, फाटली एक मिटींग जाल्ली. ते मिटींगेक आमी डिसायड केल्लें की जो पर्यंत आमची जी रेट ही आमकां मेळना तो पर्यंत आमी ट्रान्सपोर्ट चालू करपाना. आणि आता काल सीएमा कडेन एक मिटींग जाल्ली रेटी विशयी, पूण तो कांय तोडगो जालो ना. म्हणून आयज ही परत मिटींग आमी आपयल्ली आणि हे मिटींगेक आज परत डिसिजन घेतला की जो पर्यंत आमकां रेट मेळची ना तो पर्यंत खंयचोय ट्रक ओनर ह्या मायनिंगचेर आपलो ट्रक घेवन वयचो ना आणि तो पर्यंत आमी हे मायनिंग चालू करपाक दिवचे ना. कारण आयज आमच्या ट्रक ओनरांची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली आसा. हे टॅक्स म्हण आणि जे 50 रुपया म्हण हे जे सरकारान आमचेर हे एक्स्ट्रा बर्डन घातला तेजेर लोकांचो आता खंयच्यान पयशे भरपाचे, रीण काढून भरपाचे काय खंयच्यान भरपाची परिस्थिती येयल्या. आणि तरी आसतना हे परत परत आमकां एक रेट दिवपाक हे फाटीफुडें करता. जो पर्यंत आमकां रेट ही मेळना तो पर्यंत आमी कशेंच ट्रान्सपोर्ट चालू करपाक दिवपाना सावथ गोवान. आणि जी सावथ गोवा कमिटी आसा तेणी हेजेर स्टँड घेवपाक जाय. जर तर तुमच्यांनी ही आमची मागणी मान्य करपाक जायना जाल्यार तुम्ही फाल्यां रिजायन दिया, आमी दुसरी कमिटी अपॉइंट करता. जॉईंट मिटींग सावथ गोवा आमकां निलेश कामरान आमकां मिटींग अरेंज करून दिल्ली. त्या प्रमाणे तोय आयलो थंय 11 सुमार आमची मिटींग जाली. सीएमान आपल्यालो जो बिजी शेड्युलाच्यान काडून आमकां टायम दिलो. पयलीं आमची 10-15 मिनटां डायरेक्टरा कडेन सगळ्या कडेन उलोवणी जाली आणि भितर मागीर सीएमा कडेन उलोवणी जाली. त्या प्रमाणे जो आमचे 2-3 इशू आशिल्ले. एक तर आमचो आशिल्लो तो ग्रीन टॅक्साचो इशू आशिल्लो. तो ग्रीन टॅक्साचो जो इशू आशिल्लो तो खंय तरी 18,000 सीएमान ताका सांगलें की जो पर्यंत मायनिंग स्टार्ट जायना तो पर्यंत त्या 18,000 रुपयाचे आमचे ग्रीन टॅक्स म्हणून जे आसा 14,500 रुपया फिटनेस टॅक्स 15 वर्सां जाल्ले गाडया आणि 4,500 रुपया ग्रीन टॅक्स. सो ते मेळून 18,000 जाता. ते 18,000 खंय तरी जेलांतल्यान आमकां रिफंड जातले पयशे. आमी ते पयलीं भरपाचे आणि फूल अमावंट रिफंड जातलो. हे हाजे हे सामके ठोस हे आश्वासन ताणें सीएमान दिल्लें आसा. ताचें नोटिफिकेशन काडिल्लें आसा एक्चुअली पयलीं. पूण ताणें सांगलां ही स्कीम चालू उरतली जो पर्यंत मायनिंग स्टार्ट जायना तो पर्यंत. 12 वर्स जाली हे काडावडी काडटा, हे त्रास काडटात. 12 वर्स जाली. गव्हर्मेंट लेवलाचेर मायनिंग आज सुरू जातलें, फाल जातलें, गेल्ले म्हळ्यार ऑक्टोबरात सुरू जातलें, म्हणून सप्टेंबरात सुरू मायनिंग काय सुरू जायना. आणि जो पर्यंत मायनिंग ऑपरेशन सुरू जायना हो प्रश्न सॉल्व जावपाचो ना. गव्हर्मेंटाचे कांय प्रतिनिधी आपले खंय ट्रक ओनरांक कांय लिडरांक म्हणा अशें करून मुखार दवरी तांकां मेळोन सांगता अरे ट्रान्सपोर्ट सुरू जाता. ट्रान्सपोर्ट खंय सुरू जाता, तो ऑप्शन हो आनी कितें. लेटेस्ट आज हांवें एक पेपरार वाचलें की कुर्तेकाळ ते एरियेक गोंय ते एरियेक कसो आसा तो ऑप्शन काडपाचा. म्हणजे सामकें भायर उडोवपाचो म्हाजो तो ऑप्शन काडपाचें म्हणून आयकलां. तो थोडोच आसा. आतां हो ऑप्शन काडपाचो कोण तरी मिनविनेर घेतलो, कोण तरी मदीं घेतलो आनी तो ओडपाचें काम आमी करतले. आनी कितलेशें काम मेळटलें 15 दीस 10 दीस. आनी हे 10 दीस आनी 15 दिसांचें काम मेळोवपा खातीर आमी एक गाडी रस्त्यार हाडपा खातीर एक गाडयेचो तो टॅक्स म्हण, इन्शुरन्स म्हण, ह्यो सगल्यो गोश्टी करपा खातीर आमकां 1.5 ते 2 लाख रुपया खर्च येता.